You know, my dear friends, माझ्या इष्टानो, if you turn to 1 Peter, पेद्रूची पहिली चीट पळयत जाल्यार 2nd chapter, आनी दुसरो आवेसवोर you will see that we are told, आनी आमकां अशें म्हटलेलें आसा 1 Peter 2nd chapter, आनी पहिली पेद्रूची चीट आनी दुसरो आवेसवोर 21st verse. आनी 21 वोड. For even hereunto were ye called, आनी ह्या पासत ताणें तुका आपयला, because Christ also suffered for us, कित्याकूच क्रिस्तान तुमचे खातीर कोश्ट सोंसलेले आसा, leaving us an example that you should follow his steps. आनीक एक देख ताणें दवरल्या आनी ताच्या पावलांनी आमी चलोंक जाय. So you and I तर तुमी आनी आमी should follow his steps. आनी आमी ताच्या पावलांनी आमी चलोंक जाय. Now we have taken many things from English music, American singing, आनी आमी जायते ते घेतलेले आसा भितर इंग्लीश म्युजीक आनी अमेरिकन भाशेन गायना करप. we have taken many technological things from Western technology, आनी ह्या परक्या देशांतले सगळे जे टॅक्नॉलॉजी आसा पळय ती आपणावन घेतलेली आसा. we have taken many things from our forefathers, आनी जायते आमच्या पुर्वजां कडल्यान आमी तेंवूय घेतलेलें आसा. all their old habits and heathen habits सगल्यो त्यो आदल्यो संवयो आनीक देव नासलेल्यो संवयो we have taken. त्यो सगल्यो आमी घेतल्या. Now, how to walk in Jesus' footsteps? आनी जेजूच्या पावलांनी आमी आतां कशें चलोंक जाय. Now, this seems to be another totally different realm. आनी हें आतां एक वेगळेच भाशेचें चलोप आसतलें. Our world आमचो संवसार was the old world of our forefathers. आनीक सगळे जे आमचे पुर्वजांनी शिकयलां पळय तितूंतल्यान आमी चलतालीं. In many ways, we have adopted their thinking. आनीक ती चिंताली पळय तें आमी मानून घेतल्यान चलता तितून. But the Bible says पूण पवित्र पुस्तक म्हणटा we have the mind of Christ. पूण आमचे लागीं जें आतां मन आसा पळय तें क्रिस्ताचें. Mind of Christ. क्रिस्ताचें मन आसा. He set his face towards Jerusalem. आनीक जेरुसलेमाक ताजें मुखामोळ आसतालें. Why? कित्याक? For this hour came I unto this hour. आनी ह्या कारणा पासत हांव हांगासर आयला. What was that hour? आनी हो वेळ कसलो काय? It was the hour when he was going to be crucified. आनी तो वेळ आसलोलो पळय हो तो जेन्ना ताका खुर्साचेर खिळोंक आसलेलें. See, in our lives, there's no direction. आनी जायते फावटी आमचे जिवितान एक डायरेक्शन ना. But he set his face towards Jerusalem. पूण ताणें ताजें मुखामोळ जेरुसलेमाक केल्लें. Now, towards what have you set your face? आनी तुमी तुमचें मुखामोळ कोणाक फुडो केला? I meet some students from Manipur in Delhi. आनी दिल्ली मणिपुराक हांव थोड्या लोकांक असो मेवता भुरग्यांक. They want to study for the big competitive exams. आनीक व्हरत्या ते एग्जामी आसात पळय त्यो तितून तांकां भाग घेवंक जाय. All right, that's fine. बरें आसा तें बरें. Some students work very hard. थोडी जी बरें कोश्ट कोत्ता शिकतात. When you are a student, you must work hard. जेन्ना तूं एक विद्यार्थी आसता पळय तेन्ना तुवें वावर करूंक जाय. But पूण what is the motivation? What is the goal?
पूण तुका तुजो शेवट कितें तूं कित्याक लागून तें सगळें कोत्ताय I must have a big position. एक व्हडतें पोजिशन म्हाका जाय I must have a lot of money. जायते दुडू म्हजे लागीं आसूंक जाय And with a big job comes a lot of power. आनी एक व्हडतो जॉब येता आनी म्हाका पदवी बरी That's मेळटा all. तें सगळें Is that the mind of Christ? हें कितें क्रिस्ताचें मन जावन आसा God has a great plan for me, देवाचो व्हडतो येवजण आसा म्हज्या जिविता पासत and I am going to obey whatever Jesus says. आनी जेजू कितें म्हणटा पळय तितलें हांव ताजो पाळ कोत्तलो His mind is the highest. ताजें मन तें सगळ्यांकीन व्हडतें See, all of us are very ordinary, simple people. आनी आमी सगळीं चालती मनशां जावन आसात My grandfather, म्हजो शापाय he came from a small place, agricultural background. आनीक एक तो धाकटुलो असो शेतकामती आसलो पळय त्या शेतांतल्या वावरांतल्यान तो वयर सरला You know, and when he followed Jesus, आनी जेन्ना ताणें जेजूचो पाटलाव केलो he did not want any more of the family's wealth. आनीक सगळे फामिलीचे ताका गिरेस्काय ताका All गरज right. आसली तें सगळें बरें आसा But am I going to just be like my grandfather? पूण हांवूय कितें म्हाज्या शापायचे भाशेनूच जातलो He followed Jesus with all his heart. आनीक सगळे काळजांतल्यान ताणें जेजूचो पाटलाव But केलो his vision was limited. पूण ताजें वीज जावन तें धाकटुलेंशें आसलोलें He lived and died in that same area. आनीक ज्या सुवातेर तो जियेलो त्याच सुवातेर तो He मेलो was a pastor who served the poor people. आनी तो असलो एक पास्तर आसलो तो गरिबांची सेवा कोत्तालो He went and preached to the Hindu priests. आनीक हिंदू ते पुजारी असले तांकां पासून ताणें वचून देवाचें उतर सांगलें And the chief priest of the temple was converted. आनी मुखेल जो पुजारी थिंगासलो आसलो पळय तो पासून बदललो थिंगासोर He could stand on the street and preach. रस्त्यांचेर उबे रावन तो जेजूची बरी खबर सांगतालो I too have stood on the streets and preached. हांव पासून रस्त्यांचेर रावला आनी जेजूची बरी खबर सांगल्या But पूण my grandfather's vision, I don't know if he prayed for the whole world. पूण म्हाजे शापायचे वीज हांव नकळो ताणें आख्ख्या ह्या संवसारा पासत मागणें केल्लें जाल्यार When God called my father, जेन्ना देवान म्हज्या बापायक उलो my मारलो grandfather was very happy. म्हजो शापाय एकदम खुशालकायेन बोल्लो But just when this work began, he died. पूण हें नवें काम सुरू जाता आसतना शापाय मरून And गेलो my father could not go to see his father's grave for 20 or 25 years. आनी 25 वर्सां पासून म्हजो बापूय वसोंक ना ताच्या आपल्याच्याच पांयच्या फोंडाचेर Because my father had set his face towards doing God's will. कित्याक म्हज्या बापायन ताजें मुखामोल देवाचेर लायलेलें आनी ताजी खुशी Now करपाक that is walking in his step. आनीक ताजो अर्थ म्हणल्यार ताज्या पावलांनी आमी चलोंक जाय Not just following our ancestors, आनीक आमच्या पुर्वजांचे पाटलो करप तितलेंच न्हय their tribal customs. आनीक तेंचे रिती रिवाजी आसा पळय त्यो See, I hear people say, oh, they are mountain people. आनी ते अशें म्हणटात ते दोंगरांतले मनीस म्हणून All right. बरें आसा Once upon a time, they were mountain people. एका वेळाचेर ते दोंगरांनी रावतात असले लोक आसलो But now, पूण आतां they are God's people. पूण आतां ते देवाची मनशां They are the disciples of Jesus. ते जेजू क्रिस्ताचे शिश जावन आसात Now, in the 11th chapter of
Acts, आणि 11वी आवेसवर धरून दिता ते इतिहासान we are given another benchmark. आणि 300 आमकां आनी कितें बरयल्लें आसा तें आमी पळयता. What is this benchmark? आणि हें उदाहरण म्हणल्यार कितें? 11th chapter of Acts and the 26th verse. आणि 11 आणि 26 वड धरून दिता त्या And the इतिहासान disciples were called Christians first in Antioch. आणि जे शिस आसले पळय तांकां पयलेच फावटीं क्रिस्तांव म्हणले एंटिओक ह्या शारांत. Who were the Christians? आणि कोण जावन आसले पळय हे क्रिस्तांव? Only disciples. फकत जे शिस आसले पळय ते. Now, when you say you're a Christian, जेन्ना तूं म्हणटाय तूं एक क्रिस्तांव when you go to Impal 1 आनी इम्पालान जेन्ना तूं to वयताय the market आनी मार्केटान वयताय and say, I'm a Christian, आनी तूं म्हणटाय हांव एक क्रिस्तांव, does everybody say, yes, he walks like Jesus Christ? आनी सगळे जाण अशें म्हणटा काय वय तो जेजू क्रिस्ता भाशेन He is चलता, a disciple. तो जेजूचो शिश्य. No, they say, oh, he's a Baptist, ते म्हणटा तो एक बाप्तिस्ट or he belongs to another mission, आनी तो एका दुसऱ्या मिसावांचो मनीस or he belongs to the fellowship. आनी नाजाल्यार जे फेलोशिपाचो मनीस तो. But पूण do they say he's a disciple of Jesus? कोण तरी तुका अशें म्हणटा तो जेजू क्रिस्ताचो शिश्य म्हणून? Today, आयज if you go to Delhi and say you're a Christian, आनी तूं अशें म्हणशी कितें दिल्ली तूं एक क्रिस्तांव they म्हणून may ask you, ते तुका अशें विचारतले are you getting some money from America? तुका अमेरिकासान कितें दुडू येतात? Why are you doing this work? तूं हे वावर कित्याक कोत्ताय वो? Is somebody sending you money from England? आनी इंग्लंडाक सावन तुका कोण थोडी दुडू धाडटा काय? That's what they will ask. हेंच तुका प्रश्न कोत्तले. What did the first verse of 13th chapter of 1 Corinthians say? कोरिंथकारांची पयली वड कितें म्हणटा? What does it say? कितें म्हणटा? Though I speak with the tongues of men and angels, आनीक जोरी हांव वेगळ्या जिबेनी हांव उलयता आंज बोडव्याच्या आनी दुसरे जिबेनी if I have not charity, आनीक म्हजे भितर बरेंपण ना I am become as sounding brass and tinkling cymbal. आनी एक आयदोण हांव बेश्टें वाजता पळय तसलें. I am useless. हांव कांयच कामाचो न्हय. I may have great gift, आनी जायतीं व्हडतीं देणी आसत and though I have the gift of prophecy आनीक भाकणाराचे पासून आत्मो आसत and understand all mysteries आनी सगल्यो गूट म्हाका सजमणी and कळटा all knowledge, आनी सगळी जाणविकाय and आसा though I have all faith, आनी सगलो भावार्थूय आसा so that I can remove mountains, आनी इतलो भावार्थ दोंगर पासून हांव वयर if काडटा I have not love, आनी मोग ना I जाल्यार am nothing. हांव कांयच न्हू पोको. The Bible doesn't say if I don't have non-violence, I am nothing. आनी पवित्र पुस्तक अशें म्हणना कितें हांव शांतीन जेता जाल्यार हांव कांयच न्हू म्हणून. Look at this desk. पूण आतां ह्या डेस्काक पळयात. It's a nice desk. आनीक हें मेज एकदम बरें आसा. It's a very non-violent desk. आनीक हें मेज ताजे भितर कांय कसलें Did उचामोळ it ना. hurt anybody? ते कोणाक त्रास करिना? No. ना. Did it throw any bomb at anybody? ताणें कोणाचेर बॉम्ब उडयला? ना. No. ना ताणें उडोवंक ना. Did this desk knock me down? Why are you preaching before me? आनीक ह्या मेजान अशें म्हणलां कितें तूं म्हाज्या फुडल्यान कित्याक तूं शर्मा सांगताय? No. आनी ताणें म्हाका सकाळ उडयला This ना. is a very non-violent desk. आनीक हो एक मेज आसा पळय ताका तेजी कसलीच भिरांत म्हाका ना, उचामोळ ना तो. My dear friends,
म्हज्या इश्टानो, we do not come even to that standard today. आमी ह्या मापार पासून आमी जायते जिवीत All आसना. violence. सगळे वायट आमी The आसा whole country full of violence. आनी झूज आसा आमचे भितर सगळी झगडी Everybody trying to grab money. आनी सगळे आमी पयशे एकठांय करूंक सोदता Extortion. आनी दुसऱ्या कडेन नाडूंक सोदतात Kidnapping. आनीक दुसऱ्यांक उखलून वता पळय तसले Hostage taking. आनीक दुसऱ्यांक बोनकोणेन दवरता पळय तसले. You see, living in the wilderness is safer. जायते फावटी वराण्यांत वचून रावप म्हणल्यार तरी एकदम बरें आनीक सुसेगाद आसतलें. We have filled the country with all these negative things. आनीक नकारमीत ह्यो सगल्यो वस्तूंनी आमचो देश भरलेलो आसा. And if you ask in some of these areas, आनी थोडे ह्या भागांत आमी वचून विचारले जाल्यार who are the leaders? कोण काय म्हूण हे फुडारी, Who is responsible for this killing? कोण जबाबदारी हे सगळे किरमे पसत आनी मरण जाता पळय ती. Answer? आनी ताचो जबाब Christian boys. आनी क्रिस्तांवाचे हे भुरगे. You go for Christmas carol service. Oh, they will be sitting and singing carol. आनीक ते क्रिसमसाची कॅरल्स गायना करतले आनी तांकां व्हडली व्हडली कॅरल्स म्हणटात Killers, आनी ते सगळे जिवेशी मारतात. thieves, चोर extortioners. आनी दुसऱ्यांचे नाडटात तसले. But पूण they may even have a Bible in their hands. आनी तांच्या हातांत एक बायबल पासून आसतलो. How sad. कितले दुखेस. Complete negation of Christian living. आनीक जेजू क्रिस्ताचे जिविता No भायर standards. येतात आनी कसल्याच एक स्टँडर्ड एक माप No ना benchmark. आनीक जिवितान एक उदाहरण ते So नाच no industry grows in these places. आनी ताका लागून खंयचेच कारखाने थिंगासोर वाडोनात. How sad. कितले दुखेस्त. My dear people, म्हज्या लोकांनो, we can't have this false Christianity anymore. हे फुटकीरपणाचें क्रिस्तांवपण आमकां आनी फुडें वचोंक If जावचें I ना. have not love, आनी मोग तर म्हज्या जिवितान ना I am nothing. आनीक हांव कांयच उपकाराचो न्हूय. Love suffereth long and is kind. आनीक मोग जायते कोश्ट काडटा आनी सोंसणीकायेचो. My dear people, म्हज्या इश्टानो, it is wonderful when you love your neighbor. आनी जेन्ना तुज्या शेजाराचो तूं मोग करताय तें एकदम बरें. But पूण until you repent at the cross, जेन्ना पासून तूं तुजें मौन बदली नाय these खुर्साचेर benchmarks, these standards will not come into you. आनीक हे जे सगळे माप आसा देवाचे You उदाहरण may आसा पळय ते be येवचे ना. baptized, तूं बाप्तिस्म घेत, you may go to Bible school, तूं बायबल स्कॉलांनी वचत you may become a preacher. आनी एक प्रिचर पासून तूं जायत. Today it has become a profession. आयज एक व्हडलें प्रोफेशन जाल्लेलें आसा. Suppose all the preachers in India are full of the love of God. जरी तर सगळे जे प्रचारक आसात पळय ते इंडियेक ते सगळे देवाच्या मोगान भरलेले आसत जाल्यार You know, many preachers are monkeys. आनी जायते हे प्रचारक एक माकोड कशे. They want to just imitate what preachers in Western countries are doing. आनीक जे भायले देशान करतात पळय ते प्रिचर तेंच ते हांगासोरी देकोर करतात. A disciple never becomes a monkey. एक शिष्य एक माकोड केन्ना जावचो ना. A disciple is like Jesus. एक शिष्य सारको जेजू भाशेन जातलो. Some people write to me थोडे जाण अशें म्हाका बरयतात that when they were listening to our television broadcast, आनी आमचे टीव्हीचेर ते शर्मा आयकताना suddenly they were healed. What is that? हें कितें? It's the Word of God. देवाचें उतर.
When the word of God went out, देवाचें उतर भायर गेलें he sent his word and healed them. आनी तो तांचें उतर धाडटा आनी तांकां फेकोणी फावो In one जाता. place, एके सुवातेर they showed me one man. एका मनशाचो म्हाका दाखयलो They said, complete Hindu, आनी ताणें म्हणलें हो सारको एक हिंदू जावन आसलो. all his family. सगळी ताची फामील He wanted to commit suicide. आनी ताका आपल्याचो जीव घेवंक जाय आसलो. He wanted to kill his children, kill his wife, and everybody wanted to commit suicide. आनी सगळे आत्महत्या करूंक सोदताले. ताची बायलेक तो मारूंक सोदतालो, ताच्या भुरग्यांक तो मारूंक सोदतालो. And suddenly he heard our telecast. आनी देरेपेन्स ताणें आमचे टीव्हीचो प्रोग्राम ताणें आयकलो And his heart was changed. आनी ताचें काळीज मागीर Can बदललें. I do that? म्हज्यान तें करूंक जाता? No. ना. But the love of Jesus. पूण जेजूचो मोग तें कोत्ता. So he and his family were saved from suicide. आनी तो आनी ताजी फामील सगळीं साल्वार जाली. तो सुसायड जावन My ती dear आत्महत्या करूंक people. ना. म्हज्या लोकांनो, You may be very poor children. तुमी एक गरीब भुरगीं आसत. Now don't be discouraged thinking I don't have money, I don't have money. आनी म्हज्या लागीं पयशे ना म्हणून निराशी जायनाकात. Cry to God. देवाशी रोड. I don't have faith. म्हज्या लागीं बावार्थ I ना, don't have love. मोग ना. I am not like Jesus. हांव जेजू भाशेन न्हय I am not a disciple. आनी हांव शिशूय I न्हय am only a monkey. आनी हांव एक माकोड कसो. I want a new heart. म्हाका एक नवें काळीज जाय. I want the standards of Jesus. जेजूचे ते म्हाका स्टँडर्ड जाय. I want to be like Jesus. जेजू भाशेन म्हाका जिवंक My जाय. dear people, म्हज्या इश्ट लोकांनो, I don't know what great things will come out of you. आनी हांव नको कितलीं व्हडतीं जीं कामां तुमचे भितरल्यान भायर सोदतलीं. I may not be there to see it, हांव तें पळोवपाक आसोना जायत, but I believe great things will come out of पूण you. हांव सोत मानता तुमच्या जिवितांतलीं व्हडतीं कामां जातलीं. Part of my life व्हडलें म्हजें जिवीत I have given to these parts. आनीक ह्या सुवातेचेर हांवें सारलेली आसा. They asked me to preach in London to the members of parliament. आनीक ते लंडनाक मेंबर्स ऑफ पार्लिमेंटाक पासून म्हाका सरमांव दिवपाक आपयलो Many years ago. जायतीं वर्सां आदीं. I said, I'm sorry, I have no time. आनी हांवें तांकां म्हणलें ना म्हज्या लागीं टायम ना, हांव थंयसर पावचो ना. But I never said I have no time to come to you. हांवें केन्नाच म्हणोंक ना म्हज्या लागीं वेळ ना तुमकां मेळोंक येवपाक. You are more important. तुमी चड गरजेचीं. The footsteps of Jesus. जेजूचे पावलांनी चलप. The image of Jesus. जेजूचे रूपकारा भाशेन जावप. Walking like Jesus. जेजू भाशेन चलप. May God bless and help you. आनी देवान तुमकां आशिर्वाद दिवंक आनी मुखार व्हरप. Let us pray. आमी मागणें करुया. Let us tell God, आमी देवाक सांगया. Oh Lord Jesus, जेजू क्रिस्त, I want to be a true disciple. म्हाका एक खरो शिस्त जावंक जाय. True disciple. म्हाका एक खरो शिस्त जावंक I जाय. don't want to be a monkey. एक माकोड कसो न्हय. I want true faith. म्हाका खरो भावार्थ जाव. I want true love. म्हाका जाव खरो मोग. The love of the cross. आनी खुर्साचो तो मोग. Touch me. म्हाका हात लाय. Here I am. हांगासर हांव आसा. Take me, Lord Jesus. म्हाका व्हर जेजू क्रिस्ता. Make me your very own. तुजो खासकी म्हाका कोर. Your disciple. तुजो शिश्य म्हाका कोर. All the days of my life. आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान
Oh, gracious Father, काकूटशाळा देवा bless these dear people. आशीर्वाद दी तुझो ह्या लोकांचेर Let your hand be upon them. तुझो आशीर्वाद आत तांचेर आसूं दी Touch them. तांकां आत लाय Let great things come out of them. व्हडतीं कामां जावन दी तांच्या जिवितांतल्यान Have mercy upon the whole nation तांचेर काकलूत कर ह्या आख्ख्या देशाचेर and our neighboring nation. आनी आमच्या शेजारच्या देशाचेर पासून Nepal, Bangladesh, नेपाळ आनी बांगलादेश बर्मा China. आनी चायना Lord God, देवा म्हज्या बापा fill the hearts of these dear people with your love, तुज्या मोगान ह्या लोकांचे काळजां भोर that they will go with the word of God देवाचें उतर घेवन तूं मुखार and वयतली be your faithful disciple आनी तुजे विश्वासी शीश जावचे and win souls. आनी जायते ओतमे जिखोन हाडूंक So bless them तर आशीर्वादीत कर in Jesus' holy name. जेजूच्या पवित्र नांवान In म्हणटा Jesus' आमेन